बेसवून द्या फादर. देवाचे बेसाव काय ना काय विसरलं रे तू अवंगी अव अवतार 2 पळून फादर. यप्पो अवतार तू तुम्ही काही तुमच्या वाड्यान ते दोघ जण पीठ असता असान नाही रे तसे तांका कुंभार देऊन म्हणून नाही लो ए काय ना गर्दाना गोटो करू सुरू केलंय की हले गर्दा होतो शे गर्दा होतो आजकाल कोण करता फादर आम्ही करणार एकटी. थेंत पिरगजंत ये ही वाजन शेळेल्यात इंटरेस्ट ना गंचाई ती अरे रे त्या खातीर आम्ही या वर्सा एक निचो केला युवा जाणाक उत्तेजन करच्या खातीर ताणी वयर येवच्या खातीर आणि ताणी एक मुखार येवच्या खातीर तांकां आमी हे बुट्टी गर्दना गोट्यांत फर्स्ट प्राइज 10,000 रुपये इनाम दवरला. कळले 10,000 गी दुसरे आसा तिसरे आसा मागीर समाधानकारा भाऊ म्हणून मुस्तो आसात रे आणि गर्दाना गोटो कोण करता तांकां प्राइज गॅरंटी. आणि तू इतलो टॅलेंटेड राय ना तू फाटी सरल्यार कशें रे तुका तू नाव दी तुका फर्स्ट प्राइज गॅरंटी राय ना. फादर एक काम करूया न्ही तर हांव म्हजें नांव दिता म्हजें नांव बरोवन काडून घ्या. खंडीत तर हांव येता न्ही. हां जाय फादर ते म्हणून जस्ट ड्रॉप करता ती ये रे बस जाय बरें जालें हांव तुका काय ओन व्हरताय तशें समा गट्टू पोसू गर्दना गोटो हात सुरू कर रे. बाहेर गर्दना गोटो केल्लो दिसाना काय ना खंय गेला काही रायन बेसवून द्या फादर. देवाचे बेसाव ये रायन गर्दना गोटो काही दिसाना रे गर्दा होतो भितर गेला न्ही भितर गेला भितर तरी मोठो असतो भितर या वाणो बाई करतो सांगा ना तरी पळे तो गर्दना गोटो पळे रायन फादर हांगास हे काय रे नी हो म्हजो मिनी गर्दा वाटो फादर. नी तुका आनी किमिनी करी येता आलो न्ही त्या नेकेत्रा भितर गर्दना गोटो करता आलो तू बरो दिसता आलो रे. फादर काय म्हणताय म्हाका 10,000 नाका इनाम हे 500 रुपये मेळ्ळ्या पुरो जाय न्ही. बेस्ताक 2 म्हटले बियर हाडून घाल.